वर्साचो सादो काळ, चवतिसावें सातोळें, निमणें सातोळें, सोमार. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान, अध्याय 21, वळी 1 ते 4. धर्मपटेंत आपलें दान देणें घालताली त्या आस्तीक मनशांक ताणें चतुरायेन पळयली आनी कोण एकले गरीब विधवेकूय दोन सुपुरले दुडू घालतना ताणें पळयलें आनी म्हटलें, हे गरीब विधवेन सगळ्या परस अदीक घालें म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. तर आनी समेस्तांनी आपणाक ओगळे आसलें तातलें समर्पण केलें, पूण हिणें आपणाक उणें आसलें तातलें, आपल्या जेवणा खाणाक निबेल जाय आसलें तें घालें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखांडी तुका क्रिस्ता.